हिमोफिलिया खातीर अशें कितें एडवान्स ट्रीटमेंट? हिमोफिलिया खातीर सगळ्यात प्रमुख म्हणजे जेन्ना पळय तांकां ब्लिडींग जाता, जेन्ना तांकां ब्लिडींग जाता तेन्ना ताबडतोब तांकां फॅक्टर दिवचे पडटा. म्हणजे फॅक्टर म्हणजे जे घटक तांच्या शरिरान ना ते तांकां सोमते इन्फ्यूज करचे. म्हणजे इट इज लायक जशें आमकां कोणाक रगत कमी आसल्यार रगत दिता, तशें हांकां स्पेशल रक्ताचे प्रॉडक्ट्स ताका म्हणटा ब्लड प्रॉडक्ट्स, ताका म्हणटा फॅक्टर्स, ते इन्सर्ट करप हे तांकां दिवपाचे. आनी इट हॅज टू बी गिवन व्हेरी फास्ट, म्हणजे डिले जावपाक उपकारना. जाता तितल्या बेगीन तांकां ते फॅक्टर्स दिवपाक जाय जेन्ना ताका ब्लिडींग जाता. सो दीस फॅसिलिटी इज एक्स्ट्रीमली इम्पॉर्टंट. प्रत्येक मेडिकल कॉलेज म्हण किंवा गव्हर्मेंट सेक्टर म्हण किंवा खंयचे हेल्थ सेंटरान हे सगळे एक्चुअली अवेलेबल आसूंक जाय. पूण आतां अशी आमची स्टेज आयल्या की वी डोंट वेट फॉर देम टू ब्लीड. जांकां सिवियर दुयेंत आसता हिमोफिलिया तांकां सद्याचो कॉन्सेप्ट ऑफ ट्रिटमेंट कितें की यू डोंट वेट फॉर देम टू ब्लीड, बिकॉज वन्स दे ब्लीड दे आर गोइंग टू हॅव अ डॅमेज न्ही. ब्लिडींग इन द जॉइंट मीन्स लायक युअर हाऊस इज ऑन फायर. करेक्ट. So even if the house is on fire even once, you are going to get damage. So the current concept पयलींच्या हातून आमी फक्त जेन्ना ब्लिडींग जाता तेन्ना तांकां फॅक्टर्स दिताले, पूण आतां आमचे अशें कॉन्सेप्ट आसा की दे शूड नॉट बी अलाउड टू ब्लीड. म्हणजे तांकां पयलींच जांकां सिवियर दुयेंत आसा, जांकां ब्लिडींग जावपाचे चान्सीस हाय आसा, असल्या लोकांक आयडेंटिफाय करप नंबर 1. नंबर 2 तांकां सारके ते दुयेंता बद्दल म्हायती दिवन समजावन सांगप. इवन फॅमिलीक. Family is extremely important. Family only brings them. They require the family support, immense support. आणि दुसरें म्हणजे आमी कितें करता तांकां प्रोफायलॅक्टीक दिता. म्हणजे तांकां अशीं वखदां दिवप, म्हणजे तेच फॅक्टर दिवप एवरी ट्वायस अ वीक किंवा थ्रायस अ वीक, की जेणे करून तांकां ब्लिडींग जावचें ना. झिरो ब्लीड. आवर मेन टार्गेट कितें सद्या आमी 2025 आसा, आमी चंद्राचेर पावले आनी मार्साचेर पावले. सो पूण हें दुयेंताक आमकां जर हें करूंक शकना जाल्यार आमचें कांयच आमच्या सायन्साक अर्थ ना. सो ऑफकोर्स वी हॅव गॉट फॅन्टास्टीक मेडिसिन्स वीच आर सम ऑफ देम आर व्हेरी एक्सपेन्सीव, बट सम ऑफ देम आर लायक दीस फॅक्टर्स वीच आर क्वायट म्हणजे चिपर, आनी दे नीड टू बी गिवन 3 times a week or 2 times a week in a severe patient to prevent them from getting joint damage.